जेन्ना आमचे कडेन इन्सिडंट जाल्ले पळय आमकां एकमेकांतले घेवपा लायले मागीर ते रातचे आमकां जेवतना ते तकलेर येता रातचे आमी जेन्ना न्हिदता 10:30 1 2 उठटा आमकां तेच तकलेर भोंवत आसा की कोण आमकां येवन मारतलो कोण कितें करतलो हे करतलो मामाचेर मारलो आनी चैतन आयलो तेन्ना मागीर तेणें सांगलें की तुमकां कोणें आपयलें म्हणून मागीर चैतन आयलो चैतन ते तेकाय सेम तेकाय ते कपडे घाले तेकाय 10-20 मारपाक तेका मागीर 5 जाणां मेळून हेचेर अटॅक केलो चैतनाचेर सगळे जाण मेळून तेका अटॅक करून तेका मारत आसले मारतना की आमकां म्हाका हे सांगपाक लागलें की चैतना तूं कपडे काडून आनी आतां तुवें एक सगळ्यांक आपयला न्हू आतां तूं एक काम कर सगळ्यांचो फुकट तूं कोणाक घेता म्हणून जेन्ना हांव चैतन सांगलें ना जशें करपना म्हणून तूं करपना म्हणून परत तेका मारपाक लागले मागीर सगळ्यांक एक एक करून तेका फुकट कोणाक घाटा तेन्ना तेमी विडियो काडूंक आशिल्ले कुंडलीक विडियो काडूंक आशिल्लो आनी चैतन म्हणपाक लागलो संगीता साहेब तू बस चेअर घेऊन तुका ते इतले मजा येतले बरे तुमची मजा म्हणजे तेन्ना तेमी विडियो काडूंक आशिल्ले सगळ्यांक चैतनाक घेवन कोणाक घेवन मागीर आमकां 4 जाणांक म्हणून चैतनाक मारपाक लागले फोर्सफुली आनी जर आमी मारूं ना जाल्यार आमकां परत आमी अटॅक करतले आनी जर आमचे चैतनाक फोर्सान करूं ना जाल्यार तेमी आमकां म्हणत आशिल्ले तुमकां स्लो मारता मागीर तुमकां दाखयता कशें मारपाचें आनी चैतन कुली तो आमकां विचारपाक लागलो की तुमकां कितले भाव भयणी म्हणून हांवें सांगलें म्हाका एक व्हडलो भाव म्हणून तो म्हाका परत विचारपाक लागलो तुका तिसरो भाव जाय काडटा आमी करून आपले प्रायवेट पार्ट दाखोवपाक लागले प्रायवेट पार्ट दाखोवन सगळ्यांक सेम विचारत आशिल्लो तुका कितले भाव मागीर आमकां सगळ्यांक चैतनाचे तोंडागे म्हणून आशिल्ले मागीर वॉकाच्यान मारून आमकां म्हणटाले आतां तुमी एक काम करा एक मजा येतले साहेब सगळ्यांनी तितून खुशालकाय हॅप्पी आसले आनी विडियो काडून आसले तेमी रातचे तेमी आमकां 10:30 स्टार्ट केले मारपाक रातचे 10:30 स्टार्ट केले ते 3 पर्यंत तेमी आमकां मारला आनी आमकां काय खावपाक काय दिना उदक दिवता आसले आनी कानाचे थापण मारता उदक पिवता आसले कानाचे थापण मारता आसले मागीर तेमी जे जेवता आसले पळय 5 जाणां ते लॉलीपॉप चिकन लॉलीपॉप म्हणजे शोधून मारता आसले बेरे खाया तुमचेच खाया तेच तुमचे रात काढा ते काढा म्हणून आमकां अब्यूज करता आसले मायचेर पायचेर सगळ्यांनी मागीर रातची 3 आमकां जातली की सकाळी परत तेमी उठतकीच आमकां सांगपाक लागले आयले मरे मजा तुमकां आनी खूब आसा आनी म्हाका परत भिवपाक लागले की तूं भायर वचपा आशिल्लो न्ही रे तुजें फर्स्ट एज्युकेशन मार तुका सगळें करियर काबार करता तूं भायर कितें गोंयांत सुद्दां काडटलो मेळपाना मागीर सकाळी आमचो सर आमकां मेळपाक मेळ्ळो सर मेळटली उरतना मागीर ते संकेतान परत आमकां आपयलो ऑफिसान मागीर सांगपाक लागलो तुमकां हांव सोडटा पूण कित्याक म्हणून सोडूं मागीर तेणें आमचे पयशे डिमांड केले 20 दीस जाल्यार ते आमकां डिमांड केले आमी सांगलें आमचे कडेन साहेब काय ना आमी आतां कामासून येयले डायरेक्ट आमचे कडेन काय ना तुमकां सोडपाची हें सांग आनी तुमी म्हाका पयशे दिवना जाल्यार तुमकां कसलें फॉल्स एज्युकेशन तुमकां भितर घालतलो परत मागीर पयशे देना तो मागता आशिल्लो गोळ्या तेन्ना आमकां तेणें वॉर्निंग दिल्ली की जर तुमी पयशे तुमचे घरान काडले कोणाकूय तुमच्या फ्रेंडा भितर कोणाकूय कळ्ळे की तुमी आमकां पयशे दिता म्हणून जर तुमकां सोडपा ना पळय तुमकां कसले फॉल्स एज्युकेशन केसान तुमकां भितर दवरतलो जेन्ना आमचे कडेन इन्सिडंट जाल्ले पळय आमकां एकमेकांतले घेवपा लायले तोंडान मागीर ते रातचे आमकां जेवतना ते तकलेर येता रातचे आमी जेन्ना न्हिदता 10:30 1 2 उठटा आमकां तेच तकलेर भोंवत आसा की कोण आमकां येवन मारतलो